Georgia in a safe hand. Get the camera. सगळ्यांक तुमकां मय मोगाचो येवकार ह्या आयचे मिटिंगेन आमचो मिस्टर विजय सरदेसाय ऑनरेबल MLA ऑफ फातोर्डा एक्स डेप्युटी चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा मय मोगाचो येवकार सर तुमकां आमचे मदें हे रेडीचे कम्युनिटीन तुमकां आमी वेलकम करता सरदेसायाक आमचे मदें तेच भाशेन आमचे मदें आसा दुर्गादास कामत हो जनरल सेक्रेटरी ऑफ गोवा फॉरवर्डिंग पार्टीचो तेच भाशेन आमचे मदें आयज आसा हो साल्वादोर पेरेरा कावन्सिलर ऑफ हॉन्सलो सेंट्रल बोर्ड हॉन्सलो सो हांव मागतलो सगळ्यांत हांवें ताका ताळयो आनी ताका आमचो बुके प्रेजेंट करता ऑनरेबल मिनिस्टर of Fatorda दुसरो तेच भाशेन आमचो जनरल सेक्रेटरी दुर्गादास कामत ताका आनी तेच भाशेन आमचे मदें आसा हो आमचो कावन्सिलर हॉन्सलोचो साल्वादोर देव बरें करून सगळ्यांक तुमी आयच्या दिसांक हाजीर जाल्या म्हणून हे आमचे मिटिंगेन हांव मागतलो आसलो आमच्या विजय सरदेसाय डेप्युटी चीफ मिनिस्टर एक्स डेप्युटी चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा कांय दोन उतरां आमकां उलोवन ओके पयलो आमचो कावन्सिलर साल्वादोर पेरेरा आमकां कांय उतरां सांगतलो आनी त्या उपरांत मागीर आमचो MLA फातोर्डाचो MLA तेच भाशेन आमचो सेक्रेटरी तुमकां कांय उतरां सांगतलो सगळ्यांक बरो दीस हांव येता पयलीं माफी मागता मातशें लेट जालें आमकां राती इवेंट आशिल्लो मातशें लेट जाली सो ट्राय टू अंडरस्टँड पयलीच फावटी रेडींग शारांत हांव पावलां एज अ कावन्सिलर पयले फावटी येयला ह्या इगोर्जेन आनी देवाच्या आदारान तुमच्या मागण्यांनी हांव कावन्सिलर म्हणून येयला तेच भाशेन पयलेच फावटी ह्या गांवांत रेडींगच्या गांवांत आमचो हॉनरेबल MLA फातोर्डा आनी एक्स डेप्युटी चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा पयलीच फावटी एक गोंयचो MLA आनी एक्स मिनिस्टर पयलीच फावटी ह्या गांवांत पावला ताका लागून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा तुमी ताका येवकार दिलो आनी एक म्हाका चान्स दिलो ताका तुमच्या गांवांत हाडून आदींच फुडें तुमचे उपकार वाटयता मुखेल कारण हांगा येवचें म्हणल्यार आमी तुमकां खबर आसा इलेक्शनां लागीं आसात बाब विजय सरदेसाय गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो एक खोडेकांत लिडर आनी तुमी पळयलां जे परेन तो आख्खे गोंयभर भोंवून सगळ्या गोंयकारांक एकठांय करून सोदता आनी म्हाका दिसता सगळ्या गोंयकारांनी एक एकवट करून आनी ताजे असल्या लिडराक फुडाराक आमकां एक बरो लिडर दिवंक आनी गोंयांत जे
काबार जायत आसा तें सांबाळपाक म्हाका दिसता आमी एक ऑनरेबल MLA विजयाक एक संदी दिवपाची गरज आसा आनी हांव सोदना तुमचे फॅमिलीक तेच पळोवनी धाकटे भुरग्यांचो फुडार आनी जी जमीन आमची आसा ती गोंयांत सांबाळपाक ऑनरेबल MLA जरूर आपलें काम करतलो हाजेर म्हाका भरपूर विस्वास आसा कित्याक फाटले 15 वर्सां तुमी पळयलां गोंयांत कोण राज चलयता कशें राज चलयता गोंय काबार जायत आसा तें थोडेशें उरलां तें आमी बाब विजय सरदेसायच्या हातींत दिवया फुडलीं 5 वर्सां आमी एक टेस्ट करया आनी म्हाका खात्री आसा बाब विजय सरदेसाय जरूर आमचे पासत आनी सगळ्या गोंयकारां पासत कितें नाल्यार कितें करतलो खास करून एक व्हेरी इम्पॉर्टंट इश्यू ताणें घेतलेलो आसा तो उलयतलो ताजे वर हांव बेश्टो आउटलायन सांगता ड्युअल सिटीजन सगळ्यांकूच ड्युअल सिटीजनशीप जाय ताजो ताणें एक इनिशिएटीव घेतलेली आसा आपण गोंयकारां पासत ड्युअल सिटीजनशीप जरूर करूंक वावरतलो इजी ना तें पूण ही नोज द वे तो 15 वर्सां MLA खोडेकार MLA ताका ती स्टॅमिना आसा तेजे लागीं तो पावर आसा आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट ताजे लागीं ती कारेज आसा मुखार वचपाची आनी ताजे हात घट करपाची म्हाका दिसता सगळ्या गोंयकारांक गरज आसा आनी हांव सोजमतां तुमी ताका तुमचे भावा भयणीक सांगून तेच भाशेन हांगा तुमी एकठांय जावन एक ताका आदार जाय सोबत लोकांचो सपोर्ट जाय हिंगासर गोंयांत कितें करपाक जाता आपते वाला लोक आसा हे दिवपाक तुमी आदार करतले म्हूण हांव सोजमतां आनी फुडाराक गोंय सांबाळून ताका आदार करून हांव सगळ्या लागीं उपकार मागतां दोन आयकलो म्हणजे तुमकां खबर आसतलो एक आरजीचो लिडर तो पूण ताणें पळयलें सपोर्टर म्हूण जावं लिडर म्हूण कितेंय म्हूण हांवें वैठकीत ताका स्पेशल हाडला तोय विजय बाबाचो सपोर्ट करूंक आनी ताज्या तोंडांतल्यान तो कितें उलयता तें आयकून घेवया. बरेंच दिसलें तुमकां सगळ्यांक पळोवन आनी आमचो बाब विजय सरदेसाय आमचे मदीं आसा एक आमचो भाग अशें तो आमची मदीं आहा म्हणून कित्याक असो कोण येयना कोण मेवना बट तेणें एक तुकूच घेवन तो आमचे मदीं पावला सो थँक्यू आनी तसोच दुर्गादास बाबूय बी आहा सो थँक्यू तुमकां आमचे मदीं आहाय म्हणून. तुमी जाणा आसतले फाटीं इंडियन हिंगा तामिळनाडून एक विजय जोझफ तलपती येयला तो आनी हो सिस्टमान भितर स्वताच आखी सिस्टम हालयली आनी BJPक घाम येयला आनी देवान तसो आनी एक विजय आमकां दिलोलो आहा हो तो विजय जोझफ तलपती हो विजय सरदेसाय फातोर्डेकार ओके सो फातोर्डान पळोवपाक गेले न्ही फातोर्डा पयलींच्या भशेन दिसना कित्याक तो भितर सरला ताणें फातोर्डा आख्खें चेंज केलोलें आहा. आनीक म्हाका एक हें सांगता सो म्हाका एक आनीक कितें एक सांगून दिसता कित्याक लागून हांव एक बोगसोण्यावर उलयतां कित्याक जायती फाटी आमची गोंयकार आहाय ते बोगशिपाक तयार न्हय एकमेकाक एक मातशें कितें जालें आनी ते झरयत रावताय सारके आनी आमकां जाल्यार तें सोबना अशें म्हाका दिसता. एक आमी धाकटीशी एक हें सांगता रियलिटी एक घडलोली एक कडेन तुमी म्हणशाय हांव कितें देवाची कितें सांगपाक येयना म्हणून देवूय आमचे मदीं जायो तेजी गरज आहा आमकां. सो एक भुरगो जो भुरगो बरो ना जाता टॉयलेटीन वयता पडटा आनी टॉयलेटीन तो पडटा तेन्ना तेगे फ्रेंड आहाय ते म्हणटाय अरे तो आजुनूय येवना म्हणून तो येवना म्हण ते टॉयलेटान तेका सोदूंक वयताय पयल्यार हो पडोन आसता थिंगा आनी पडोन आसतरीर ते गाड्ड्यान हॉस्पिटलान वताय हॉस्पिटलान वतरीर तेका सांगताय तो कोमा गेलो म्हणून आनी कोमा गेलो म्हणटरीर सगळे सा शॉक जाताय म्हणजे पळय कोमान गेल्यार उलोवपाक जायना बॉडी तेगे हालना तेका आयकूं येता तेका दिसती पडटा सो तो बरो ना म्हणटरीर तेका हिंगा घुमटी कडेन कातरताय तेका पायप घायलोले आसता आनी तो तेका बरी जावपाक जाय आसता आनी तो एक म्युजिशियन आसता आनी हें इतलें जालो कडेन आसता तेगे फ्रेंड येताय एके फावटी AC चालू आसता तेजेर चादर आसना तेगे चादर म्हणजे AC चालू आसता तोंडाक तें चादर घाल म्हणपाक पडटा पूण सांगोंक कळना तेका एके फावटी AC बंद आसता त्या टायमाचेर चादर घायलोलें आसता चादर काडपाक तेका सांगपाक कळना आसता फ्रेंड येताले तेगेले कानान इयरबड घालताले व्हडल्यान तो
हे करताले वॉल्यूम दिताले ताका आयकोन एक वाज येताले तो दोळे मोठे करतालो पूण तेका कांय कळना जालें सांगपाक असली सिच्युएशनाचेर तो एक दीस चिंता आनी म्हणटा आपणागे फूय चुकला तर आपणे किती चुकयल तर आनी चुकल ते टायमाचेर तो म्हणटा कितें म्हणटा जाणा सायबा इच टायम आपणा भितर वता तेन्ना ते म्हणटाय म्हणून तेगे थोडे दीस उरले आनी जेन्ना ते इच टायम भितर वताले न्ही तेन्ना ताका दिसताले थोडे दीस उरले म्हणजे आपण मोत्तलो म्हणून आनी फॉरेस्ट दोतोर उलयताले ते ताका आयको येताले पूण ते कडेन कांयच येनासलो सांगपाक आनी हे टायमाचेर तो तेगेली भितर त्या बेडीचेर आसता चिंता आपण खंय चुकला थिंगा आपणा भोगसणी कितकोन मागपाचें आपणें कितें वायट केलां ताणे एक आवाज तेजे बदले कानाबोली येता तूं भोगोस म्हणून खंयसान भोगसूं म्हणटा तो मनांतल्या मनान तेन्ना ए लेटर्सान स्टार्ट करून भोगशिपाक आनी तो त्याच टायमाचेर चिंता आपणे ए लेटराचेर ए नांवान कोण आहाय तांकां भोगशिता BCD अशें करून भोगशिता तो आ लेटराचेर पावता तेगे ब्रिथींग योदांच्यान जातालें ते अकस्मात पायप फटाक करून सुट्टा आनी नाकांतल्यान तेगे ब्रिथींग स्टार्ट जाता आनी तो तरी पूण रावना आराचेर पावला तो टील झेड पासून वयता आनी भोगसणी काबार करता आनी तेच टायमाचेर तेका फिलिंग्स मेवता आनी तो मनीस आयज फक्त म्युजिशियन जावन आपणागे गोवायकी दिता सांगता आपणे भोगशिले आनी आयज आपण बरो जालो हांव हितूंतल्यान एक मॅसेज दिवपाक सोदता सगळ्याक आमगे गोंयकारांक बाब विजय सरदेसाय थोड्यांनी भोगशिवूं ना टार्गेट करीत ती हाय तेका कमेंट्स मारुती हांवें कालूय उलयलां सो म्हजी हिसपान जाल्यार भोगशिया आमी जाताय चुकी आमकोडे कोण परफेक्ट हांवें कालूय म्हणलां आयजूय म्हणटा ताका एक चान्स दिवया आनीक काल म्हणटा सो हांवें अशें म्हणलेलें कितें म्हणलो की तेज्या हातीन दिता आसतना ताका ती कॅपेसिटी आहा म्हणून वेल स्टडी तो ताका सगळी तो क्वॉलिफायडूय आहा तो आनीक काल म्हणटालो तो आमी सगळे एकठांय करपाक आपण वागुरलो पूण सिरियस जावपाक जाय म्हणून आनी तेगे सिरियसनेस दिसची पडटा कित्याक ते दरबार म्हणून तो कितें घेता तो सग वैतीक घेता तो लोकांगे इश्यू घेता तो हांवें काँग्रेसा जाल्यार पळोवना अशें करून इश्यू केलो काँग्रेसा एकठांय करपाक गेलो जाल्यार तेंचे म्हणटा एकूट ना तोय आमकां दिसती पडटा अशें जातलें हांव कोणा कडेन उलयतलो आतां भायर इकडेच काँग्रेसा दिवया 7 विजय सरदेसाय घालया 7 आम आदमी पार्टी दिवया आनी 7 RG दिवया ह्याय पयलीं चिंतलोलें मागीर म्हज्या मनान येयलें कितें अशें करया डिवायडेड बाय 4 करया म्हणून 10 दिवया पूण क्वेश्चन कितें आहा हे एक्सेप्ट करपाक काँग्रेस रेडी आहाय काय दुसरें हे एक्सेप्ट करपाक RG रेडी आहाय काय RGच्या भितर सारकी ना आनी हे एक्सेप्ट करपाक आम आदमी रेडी आहाय काय कोणाक खबर ना तो बाबडो आपण सॅक्रिफायस करपाक रेडी आहा तो म्हणटा आपण रेडी आहा या एकठांय 1 by 1 फायट करुया आनी कितेंय करून साल्वार करुया म्हणून हांवें काल सांगतलें तेका टार्गेट केल्या म्हणून कोणें ते सोत्रान जंप मारली तेजेर विश्वास दवरपा ना अरे जंप मारली म्हणून हांवें ते काल धाकटेशा सांगतलें तो दुयसिनान वाट लायला म्हाका सांगाय तुमी पळया 17 काँग्रेस येयलोले आनी 3 जाण तेगेले आहले गोवा फॉर्डाचे 17 + 3 20 जाताले आनी 2 जाण ते घेवन 22 करपाचे आसलोले तितल्याकूच काँग्रेसाचे भितर मिटींग जाता एक हॉटेलान खंय तेगेलो एक कोण फ्रेंड आसलोलो तो फ्रेंडान ती आयकली आनी ताका डायरेक्ट फोन मारलो अशें तुका भायर उडोवन ते गव्हर्मेंट फॉर्म करूं कोत्ताय म्हणून ताका बाबड्यान खंय चान्स आहा कितें करतलो अशी जाली म्हणून तेणें डायरेक्टली काडून तोच कुशीन चल्लो आपण तेजेर फोट मारपाक सोदताले ताका लागून तेणें ताका सांगला लागून त्या वदान तो गेले म्हणून मागीर ते मागीर ते गोंयकारांक लागून तेणें पळय ते माडाची खबर हांवें काल सांगलोली ती आतां पोती हांव सांगना प्लस गोंयकारांक लागून तेणें 16B ते हाडलो तेणें ऑलरेडी एक्सप्लेनेशन दिलें सगळीं तेणी खबर केली म्हणटाय म्हाका एक सांग तेजे हेजे घराचेर बसून पावताय गोंयकारान एक घर शेतान बांदले जाल्यार गोंयकारां कित्याक दुसऱ्या कित्याक त्रास जाता एक घांटी येवन कितली बांदताय मरे तेंका कोण कांय म्हणना मोदे म्हणटा तेणी हिंदूच कन्वर्ट केली तीन तेगेली गोंयकारागे प्रॉपर्टी कन्वर्ट करता न्ही ह्या आमी कितेंय केलें जाता पूण भायल्या दिना काय म्हणटा हांव म्हणटा भायल्या दिना काय तुमी हाडाय मरे ते आतां काल पयर एक व्हिडिओ तयार जाला कितें म्हणून तिंगे आमगेले कोण एक एडवोकेट कितें प्रोजेक्ट येता म्हणून आनी एक बोवाळ जालो तो बोवाळ पासून तितून पासून रियलिटी आहा
तेजेर घालताय म्हणजे इनडायरेक्टली ताका ती टार्गेट ताका लागून पळय टार्गेट करता आसतना पळय बीजेपीक एक अशी एक सांग टीम सांग सगळ्या भोंवता गोंयान तेणी तयार केलोली हा कितलेय पयशे पडो निवडून येवपा जायना कितले लागो ते कितलेय दिवपा तयार आहाय गोंतान काबार जावपा जाय दुसरी पार्टी काँग्रेसा काबार केलेच तेणी दुसरी पार्टी येयलो जाय आतां पळय आरजी पळय त्याच आसतले भितर काबार करपाक सो मुगेली सांगपाचें म्हळ्यार इतलेंच हांव एक चान्स दिवया बाबा विजय सरदेसाय सिरियस घेवया या आयज एकठांय जाल्यार तेजेर काबार जावची ना हे एकठांय रावपा पडटले एकठांय जावन उलोवपा पडटले एकठांय जावन आमी तेणी सांगलां आपणा पयशांची गरज ना म्हणून थोडे म्हणटा पयशा लागून येयला तो म्हणून नो पयशे नाकाय म्हण सांगले तेणें आपणाक आमकां आपणाक तुमगेलो मोग जायो तुमगे सांगात जायो तुमगेले आपणाक एक भाशेन तुमी विश्वास दाखोवया म्हूण आपणाक कित्याक पळय एक मनशान एक हातीन ताळी कशीच पेटना आनी एकल्याच्यान तेच्यान गोंय साल्वार करपाक जावची ना जेन्ना आमी बाराबर सगळे तेजे आसतले तेन्ना गोंय कितें तरी उरतलें अशें म्हाका दिसता आनीक हें म्हाका सांगपाक एक संदी दिली म्हणून तुमकां चड आनी चड देव बरें करता आनी एक फावटी मुगे तुमकां मागता सपोर्ट करुया आयजूच केलो तसो न्ही टील इलेक्शन पासून रावया तेजे बरोबर आनी ताका मुखार वचपाक एक चान्स सो देव बरें करूं तुमकां थँक्यू रेडींग आयला तो कोणाक कितें उलोवंक जाय प्लीज कितें विचारूंक जाय यू आर फ्री टू आस्क हिम कितें विचारपाक एनीथींग एनी टॉपीक आनी कोणाक दोन उतरां उलोवपाक जाल्यार प्लीज उलोवया क्रिटिसायज करपा जाल्यार ताच्या तोंडार क्रिटिसायज करया येलो आहा तो फाटल्यान उलयनाका प्लीज कोणाच्यान कितें उलोवपा आसा ही इज रेडी टू एक्सेप्ट इट बाबा रेडींग जालां आहाय मरे गोंयकार उलोवपा पडना बाबा young youngster, young mothers are here. Can you please introduce yourself? Can you introduce yourself? Okay, I will. तुका एक क्वेश्चन विचारता की आतां 27 आमचें इलेक्शन येवपाचें आसा त्या इलेक्शनाचेर तुमची कितें एम आसा कसो आमचें गोवा साल्वार करपाक ज्यो आमच्यो जमनी आतां सगळ्यो विकून काबार करता ते लॉबी बिल्डर आहा तांकां ते सगळे विकून काबार करता तें तुमचो कितें प्लॅन आसा तें साल्वार करपाक आमचें गोंय आनी आमच्या गोंयकारांक आमचे फुडले पिळगेक तें गोंय ते जमनी सांबाळून दवरूंक तुमचो कितें प्लॅन आसा हो म्हाजो पयलो क्वेश्चन आनी दुसरो क्वेश्चन आनी तुमचो कितें प्लॅन आसा की बीजेपीक फायट दिवपाक आनी जिखोन हाडून मेजॉरिटी कशी आमची गोंयकारांची दाखोवपाक इलेक्शनान आनी तें बीजेपीक हारावन गोंयकारांनी आमच्यो गोंयच्यो पार्ट्यो आसा त्यो कश्यो तुमी कितें प्लॅन आसा तुमचो की ते सगळे एकठांय जावन एकल्याच्यान एक पार्टीच्यान सगळे आमी जाणा आतां एक पार्टीच्यान बीजेपीक हारोवंक जायना आतां तुमचो कितें प्लॅन आसा कशें बीजेपीक हारावपाक आनी हें गोंय आमचें सांबाळून दवरपाक कित्याक बीजेपी पार्टी आयज सगळीं जाणां ती गोंय विकून काबार करपाक फुडें सरलेली आसात सगळे पयशांचे वाटेन धांवतात आनी पयशे आपणाच्या बोल्सांनी घालून गोंयकारांची चिंतिना ना म्हूण गोंयचें चिंतिना ना म्हूण गोंयकारांचें फ्युचर चिंतिना तर फ्युचराक तर आमच्या गोंयकारांक ह्यो जमनी ना वो शेतां ना कांय उक्तोन करूंक जायना शेतां विकलीं आनी कांय रोवन उक्तोन करूंक जायना जाल्यार कशे आमचे गोंयकार फुडली पिळगा जियेतली आनी कितें करतले ते आनी कश्यो दुसरें म्हणल्यार तिसरें म्हटल्यार कशे आमचे गोंयचे यंग जनरेशन आसा तांकां कशें एड्युकेशन दितले तुमी कशें तांकां हेल्प करतले वाडपाक आनी उक्तोन जावपाक आनी बरे भाशेन गोंय हें म्हणजे डिवलप करपाक डिवलपमेंट सायडीन इस्कॉलांचे वाटेन तेच भाशेन हॉस्पिटलांचे वाटेन कशें तुमचें कितें प्लॅन आसा आनी तुमी कशें लोकांक सांगूंक शकता आनी जिखोवंक शकता लोकांची काळजां की तुमकां आमी वोट मारचो अशें For the sake of my friend here, my name is Vijay Sardesai. I am a three-time MLA. I belong to the Goa Forward Party, of which I am the president. I am from Fatharda, which is in South Goa. आता
तुवें थोडे प्रश्न घाल्या आनी हांव जनरल सांगूंक सोदतालें आमी गांव भाव आमी सगळे गोंयचे आनी गोंयकार लंडनाक आसून आपले पोटा खातीर लंडनाक आयिल्ले आहा आमी चिंततात की तुमी आमचे गांव भाव आनी गोंयांत तुमकां अशें स्थान आसचें जें तुमकां लंडनाक मेळटा तें सो फॉर ऑपॉर्च्युनिटी यू हॅव कम हियर दॅट शूड ऑल्सो गिव यू अ रायट टू युअर आयडेंटिटी कितें की तुमी गोंयचे आनी तुमी गोंयचे आमचे गांव भाव आतां एक गोंयचे गांव भावांक गोंयांत स्थान कितें आसचें वो तांकां बोट दाखोवचें की तुमी गांव सोडून गेल्या म्हूण तुमी गोंयचेच न्ही अशें तांकां ट्रीट करचें हो हें आज ऑप्शन लोकांचे फुडें हो सरकाराचे फुडें आहा सरकार जो आतां आसा तो असो चिंतता की जो कोण सिटीजनशीप रिनावन्स केले म्हणल्यार पोर्तुगेज पासपोर्ट घेतला तो मनीस आमचो भारतीय उरना आनी भारतीय उरना तो इंडियन न्ही म्हणटकच ताका उलोवपाक रायट ताका दिलेत ना असो आमचो आतां आहा तो सरकार BJPचो सरकार चिंतता आनी ते खुशाल आहा की तुमची मतां गेली तुमी हांगा गेले किंवां ना जाल्यार तुमी ताका वोट मारपा नासले सो तांचे तुमी जितले वता तितले कोण तरी भितर येता ते भायले आसतात आनी तांकां ते इंडियनायजेशन फॉर्मुला सगळो सांगतात की हें म्हणल्यार इंडियाच अशी म्हणल्यार दुसरे जे इंडियेच्या भागांनी जो हिंदू क्रिस्तांव आहा हिंदू मुसलमान आहा तशेंच आमी हांगाय करया आनी कोफुजांव करया आनी हिंदू म्हणून मतां मागून ते मतांचेर आमी जिखया हें तांचो प्लॅन आसता कित्याक डिवेलॉपमेंटाच्या नांवान ते जिखूंक इलेसांव सोदनात आतां हांव 3 इलेसांव जिखिल्लो आहा हांव डिवेलॉपमेंट करून जिखिल्लो आहा इलेसांव आनी सगळे धर्माच्या लोकांनी म्हाका वोट मारिल्लो आहा काँग्रेसीन जेन्ना म्हाका तिकीट उडयली 2012 ताणी एक मुसलमानाक तिकीट दिली कितें चिंतून की मुसलमान आहा ते मुसलमानाक मारतले पूण तशें जालें ना थंयचे मुसलमानांनी चिंतलें की आमकां BJP ओडूंक जाय आनी कोण बरो मनीस आहा ताका मतां मारिल्लीं आहा आनी काँग्रेसीचे कॅन्डिडेटाचेर डेपॉझीट वचून गेले सो हुशार गोंयकार गोंयचो बरो फुडार जावचो म्हणून तकली चलोवन मत मारता म्हणटकर BJPक तर ओडूंक जाय आनी आज BJPन आतां 15 वर्सां कंप्लीट जाल्ली 15 वर्सां म्हणल्यार 3 टर्मान एक राजकारणान आनी खंयी जगान गेले जाल्यार पसून इंग्लंडाक पसून सेम तें की एक पॉलिटिकल फेटीक म्हणून जाता फेटीक म्हळ्यार कितें पुरो जाता लोकांक इनफ इज इनफ जाता खूब जालें म्हणटा आतां आनी सोंसना सो लोकांक खंयचेय ते लोक आसूं गोंयचे आसूं इंग्लंडचे आसूं अमेरिकेचे आसूं आनी खंयचेय आसूं 15 वर्सां एकूच पार्टी जेन्ना रूल करता तेन्ना त्या पार्टीचे भितर देफेद जो आहा तो दिश्टी पडटा आनी लोकांक एक उपगण येता आनी लोक चिंततात की एक पर्याय काडया पर्याय म्हळ्यार ऑल्टरनेटीव आतां ऑल्टरनेटीव कितें तुमी म्हणटा ते भशेन ताणें एक फॉर्मुला दिलो आमचो की इतले ह्या पार्टीक इतले त्या पार्टीक इतले ह्या पार्टीक आज BJP कितें जाल्या BJP 35% वोट घेता मॅक्झिमम चडांत चड मतां तांकां कितली पडटा 35% म्हळ्यार 65% तांचे अगेन्स्ट वोट मारता आतां 65% भितर एक वोट ना म्हणून 35% आसलो मनीस डिस्टिंक्शनान पास जावंक वता 35 म्हळ्यार बेजिकली काटार पास तुमी आयकलां आसतना हांवें एसेंब्लीन वचून मुखेलमंत्र्याक सांगिल्लें आहा की तूं काटार पास जाला चड शापाता उलोवं नाका कित्याक तो पॉप्युलर वोटान तो पडिल्लो पॉप्युलर वोट म्हळ्यार कितें जे वोट सारके जे पडटा पळय कावंटींग जालें तातूंत तो पडिल्लो तो जिखला मागीर ते पोस्टल बॅलटान पोस्टल बॅलट म्हळ्यार ते पुलीस मारतात वो गव्हर्मेंट ऑफिसर मारतात तांकां त्या दिसा इलेक्शनाच्या दिसा काम आहा म्हणून तांचेर दबाव घालून जी मतां मारतात ते मतांचेर तो जिखिल्लो सेम रवी नाईक पसून अशेंच जाल्लें आहा हांव तसो जिखूंक ना म्हणून हांव फ्लूक शॉट न्ही म्हणून तूं फ्लूक शॉट आनी तूं शापाता उलोवं नाका गोंय कितें हें कितें तें कितें आज BJPचे गणीत हाजेर आहा 35% मतां 15 वर्सां जाल्या लोकांक उपगण आयल्या आनी हीच 35% मतां घेवन तांकां परते जिखपाचें आहा सो ते कशें जिखतले ते
तूं जर BJP आशिल्लो तूं कसो जिखोवपाचो तुकाच दुसऱ्यांक सगळ्यांक फोडपाचो अयो ना दुसऱ्यांक सगळ्यांक डिवायड केले जाल्यार ते जिखले आपशीच जिखले न्ही आनी आतां तांचे कडेन पयसो इतलो आहा की ते जगांतलो सगळ्यांत व्हडलो पक्ष म्हणटात वर्ल्ड्स लार्जस्ट पार्टी म्हळ्यार रशियेक पुतीन आहा तो पसून कांय न्ही तांचे फुडें अशें जाल्लें आहा तांचें ते भरमसाट करप्शन करतात ते करप्शन पयशे भितर घेतात ते पयशे पत्ते मोडटात ते आनी करप्शन करतात सो तो सिस्टमानूच ताणें हाडिल्ले आहा सो हांकां उडोवपाक सगळे पक्ष एक जावचे ना आसतना पसून गोंयचे जनतेन हुशार जावपाची गरज आहा हें कळ्ळें तुका कितें सांगता तें कोणी अशें धरया आमी एक जालो ना हाजो अर्थ आमी पडटले अशें म्हणना आमचे फातोर्डा मतदारसंघात हांव 3 इलेक्शनां जिखलां तिनूय सगळ्यो पार्टी हारल्यो सपोर्ट करपाक कोण नासलो हांव 1 वर्सीस 1 न्ही ते RG हारली BJP हारली आम आदमी पार्टी हारली काँग्रेसूय हारली सो ते सगळे येतात पूण इतलें आसून पसून थंयचे लोक हुशार लोक तांकां क्लियर कळटा की हांकां सगळ्यांक घाल्या पावस आयला हे बेबे आयल्यात हांकां घाल्या वोट फोडपाक सो ते वोट फोडून दिनात सो हें जर फातोर्डा सक्सेसफूल जाता जाल्यार होच मॉडल उरिल्ले दुसरे गोंयचे मतदारसंघांनी कित्याक जावंक शकना कितें अशें आहा फातोर्डाक की फातोर्डेचे लोक हुशार अशें कितें आहा फातोर्डेचे लोक कितें हुशार म्हणून कितें आहा फातोर्डेचे लोक एवरेज लोक आमी अशें सेपरेट कितें तरी सामके आमी काय राजधानी न्ही आमी काय मडगांव न्ही वीच इज अ कमर्शियल कॅपिटल वी आर एवरेज पीपल शेतान वचपाचे लोक सेम टायम सगळे धर्माचे सगळे जातीचे लोक कॉस्मोपॉलिटन आउटलूक आशिल्ले लोक सो हें जर थंय जाता जाल्यार हेंच आमी दुसरे कडेन गोंयांत रिक्रिएट करपाची गरज आहा एकवट जावप एटेम्प्ट केला हांवें सगळो एटेम्प्ट केला हांव म्हजो पक्ष पसून काँग्रेसीन भितर घालपाक तयार आहा म्हण हांवें वचून सांगिल्लें आहा सो दॅट इज द फायनल सॅक्रिफायस न्ही आनी कितें उरलां तुका म्हळ्यार म्हजेंच घर हांव काडटां आनी तुका दिता घरूच सोडटा हाजे परस वयर हें आहा सॅक्रिफायस कितें आहा पूण तें पसून करून घेवन ते फुडें वचना कित्याक फुडें वचना म्हाका डावट आहा तुमकां डावट हांव सांगूंक सोदतां की 35% जे आहा तांकां ते उरिल्ले 65 जाल्ले ताका तातूंतलेच तेच कोण तरी तांचो हात आहा की एकवट जावपाक दिवप ना पूण एकवट जालो ना म्हणून तुमकां पश्चाताप जावपाची गरज ना जर एकवट जायना पक्षाचो एकवट जायना जाल्यार लोकांचो एकवट जावपाची गरज आहा लोक एक जावंक शकता वा ना जाता बरें दर फातोर्डा जाता दुसरे कडेन कितें जालें सो हुशार स्मार्ट वोटींग करपाची म्हळ्यार स्ट्रॅटेजीक वोटींग म्हणटात हो एक जो कन्सेप्ट आहा स्ट्रॅटेजीक वोटींगाचो तो कन्सेप्ट वापरून गोंयांत लोकांनी वोट मारचो पडटलो थंय पळोवचें पडटलें खंयच्या पक्षाचो कॅन्डिडेट बरो आहा BJP घडोवपाक आनी तो जिखून येतकच तो फुटचो ना ही कितें गॅरंटी आहा आतां तूं म्हणटा तुजी गॅरंटी कितें आहा म्हजी गॅरंटी अशी आहा की हांव गेले खेपे फुटूंक शकता जाय जाल्यार BJP आशिल्ले 20 हांव आसलो एकलोच इजी आशिल्लें BJP एकलो आहा त्या मनशाक घेवप 21 करप 21 केल्ली ताची मेजॉरिटी जाली म्हाका ऑफर येवंक ना अशें न्ही म्हाकाय ऑफर आयली पूण हांव उतराक सेर्त रावलो कित्याक हांव प्री पोल काँग्रेसी बरोबर एलायन्सान आहा प्री पोल इलेक्शनाच्या आदी आमचें काजार जाल्लें सो ताजे खातीर इलेक्शनाचे मागीर काजराचे फुडले जे घराबो घडोवपाक तूं काम करता तें हांवें केल्लें पूण एलायन्स जर पयलें नासलेलें जाल्यार हांव फ्री आहलो खंय वचपाक कोणूय फ्री आहलो खंय वचपाक हांव सोडा आनी कोणूय दवरतूं सो एलायन्स आशिल्लें पूण आमी एलायन्सान रावले पूण मागीर कितें जालें काँग्रेस फुटली सेकंड टायम फुटली पयलेंदा 9 जाण फुटले दुसरेदा 8 जाण फुटले सो आतां फुडें फुटचें ना म्हणून कोणाची गॅरंटी सांग तूं म्हाका गॅरंटी आहा आनी तुमचे तकलेन अशें कित्याक आसचें की काँग्रेसी शिवाय आनी कोण ना म्हणून कित्याक तें अशें ऑल्टरनेटीव कोणूच देव न्ही देव फकत एकूच आहा उरिल्ले कोण मनीस मरे ते मनशाक टेस्ट करा तुमकांय हांगा टॅक्नॉलॉजी आहा तुमच्याच हांगाची एक एजन्सी वापरून आमी सर्वे केल्लो की बाबा लोक खरें कितें म्हणटात तें गोंयांत खूब इश्यू आहा
तुवें म्हणलें फुडले पिळगेक गोंय कशें राखपाचें. गोंयाक राखप म्हणल्यार कितें? कॅरिंग कॅपॅसिटी. कितले मेरेन गोंयांत बिल्डिंगो बांदप, फ्लॅट बांदप, डेव्हलपमेंट करप, कितले मेरेन कॅरिंग कॅपॅसिटी. करप्शन गोंयांत जें आहा तें आज खंयचेंय काम केलें जाल्यार पयशां शिवाय काम जायना. सगळ्या कडेन मेन्यू कार्ड आहा. कोळसो जो गोंयांत हाडटालो ते कोळशाचो इल्लो एक कुस्कुटाचो फायदो गोंयकारांक ना. तो गोंय म्हणटा ते फक्त एक कोल हब म्हणून वापरतात, जस्ट एज अ ट्रान्झीट पॉयंट. तो गोंयांत येवन वास्कोकारांचो पुलमावो वयतात, पोल्युशन जाता, बरे क्रूज टर्मिनल जे येवपाचे आसले ते जायले, हें सगळें आहा. सो इश्यूज खूब आहा. कन्वर्जन जातात, आमचे दोंगर वतात, शेतां वतात. आनी बाय द वे आमी शेतान घर बांदूंक ना. शेताचे मेरेर बांद म्हणून आसता आनी बांद म्हणटा तो सेटलमेंट झोनार जेन्ना पडटा तेन्ना ते बांदाचेर घरूच बांदप आसता. पयलीं बांद कित्याक आसताले? शेताचे मेरेर बांद कित्याक आसताले? बांद वॉज प्रोटेक्शन ऑन द. सो बांद वॉज नेवर पार्ट ऑफ द शेत. पळय आमी आदले पुर्तुगेजाच्या तेंपार कुमुंदादी आसल्यो, भाटां आसलीं, शेतां आसलीं. हांवूय भाटकार. आतां बिचार जे म्हळ्यार दर्यांतल्यान उदक येतालें तेन्ना खाजनां आसतालीं. कित्याक खाजनां आसतालीं? टायडल करंट आडावपाक खाजनां आसतालीं. लिबरेशन जातकर ती खाजनां ओपन केली आनी नुस्त्याचे ब्रॅकिश पॉंड केले, टॅनंट असोसिएशनांनी केले. सो अशे इशू, खंयचेय इशू तुमकां जाय ते घेया, म्हज्यान तुका उत्तर दिवंक जाता. तुवें सादें म्हणलें पयलो प्रश्न तुजो आशिल्लो की डेव्हलपमेंट इतलो जाता, तो डेव्हलपमेंट गोंयकारां खातीर जाता वो ना हो क्वेश्चन आहा. आनी हाजेर तुजो एक्झॅक्ट कंट्रोल और चॅक कितें आसता? म्हजे चली मरे हांगा शिकताले, लॉ शिकताले, क्वीन मेरी लॉ कॉलेज, आनी कन्सिडर्ड अ रेप्युटेड इन्स्टिट्यूशन. ते करून आतां ते वँकुवर सोलिसिटर आनी बॅरिस्टर आहा, म्हळ्यार कॅनडाक आहा. सो वँकुवराक ताणें घर घेतलें. थंय कितें आहा, एक कॉन्सेप्ट येता तांचो की स्पेक्युलेशन एंड वेकंट होम टॅक्स. वेकंट होम एंड स्पेक्युलेशन टॅक्स म्हळ्यार कितें? तूं कांय थंयचें स्थानीक मनीस न्ही, तूं वँकुवराचें कॅनेडियन मनीस न्ही, तुका पर्मनंट रेजिडेंट म्हणून PR कांय मेळूंक ना. तुवें घर कित्याक घेतलें? तुवें घर घेतलां स्पेक्युलेशन करपाक, प्रॉफीट करपाक. म्हळ्यार आज एक घर 100 रुपयाक मेळटा, फाल्यां तूं 150 रुपयाक विकतलें. म्हणून स्पेक्युलेशन म्हूण तुवें घेतलें जाल्यार स्पेक्युलेशन टॅक्स तुवें घेता, जो गोंयांत ना. आनी गोंयांत दिल्लीवाले येवन घरां घेत आहाय. घरांत घेतात, घरांत भितर सर्वंट आहा तो भायलो आसता, गाडयो आहा त्यो भायल्यो गाडयो येतात, सगळे भायलेच लोक येवन कॅप्चर करतात. खंयच्याच सरकारान केन्ना चिंतलां कित्याक ते स्पेक्युलेशन टॅक्स घालतले म्हणून? स्पेक्युलेशना खातीर तुवें घेतला आनी तें घर वेकंट आसता, तें तुजें सेकंड होम. सो आमचो विचार कितें आसपाक जाय की गोंयकारांक फर्स्ट होम ताका तो पयलें एक घर सारकें मेळचें आनी हे सेकंड होम जे जाता ते बंद जावचे. त्या जाग्यार हॉटेल येवप वायट न्ही. हॉटेलांत यो, तूं राव आनी तूं वच. घर घेवन हांगा स्थानीक जावं नाका. यू आर नॉट वेलकम आफ्टर 15 days. कोत दाज्यूर म्हणून जर हांगा गेलो साउथ ऑफ फ्रांस, हांवूय गेल्लो आहा थंय, 15 दीस मेरेन तुका सारकें बरें राखतात ते. आमचे हिंदी भाशेन ते म्हणटा अतिथी देवो भव, म्हळ्यार कितें की गेस्ट इज गॉड. गेस्ट इज गॉड फॉर 15 days. ऑन द 16th day he is not guest or neither is he God. ताका चल बाबा जाले तुगे दीस आतां वच तूं घरा. कळटा तुका 16व्या दिसा यू आर नॉट वेलकम म्हणून. ते मातशें तोंड फ्रेंच लोक ना जाल्यार पसून स्ट्रिफ्ट ते सारकें तोंडार दाखयतात ते तुका की यू आर नॉट वेलकम आफ्टर अ फोर्टनायट. इन दॅट फोर्टनायट बरो पोटलो घेवन यो, तो पयशे थंय मोड, त्या पयशांचो फायदो तांकां जावन आनी मागीर 15 दिसांनी तूं वच. हें आमी गोंयांत करूंक जाता. सो करूंक जायना अशें न्ही, बरे मनीस थंय निवडून येवंक जाय आनी हे बरे मनशाचे काळजान गोंया खातीर बरें कितें करपाचें. एक पेन देर इज अ वील, देर इज अ वे. देर इज अ वे. इंग्लंडाक डेव्हलपमेंट जायना, डेव्हलपमेंट जाता, लोक ऑब्जेक्ट करता डेव्हलपमेंट करना.
But when their local economy is affected, when their local people are affected, then they start making new laws. हांगाय केला 90 तुझ्या नांवान जाता. बिझनेसमॅन हांगा येवन परमनंटली घरा सेकंड होम्स बांदून रावंक मेळना. सो ते भशेन कायदे केल्ले आहा. हे कायदे करप, हे कायदे करपी मनशाची ड्युटी, ताजें कर्तव्य, ताजें ऑब्लिगेशन ते आमी करूंक शकता. फाल्यां फीट मनीस आसपा जाय. जे मनशाक विजन आहा ते मनशाक निवडून दिवंक जाय. आतां तूं म्हणटलो हें भाशण, तूं पॉलिटिकल भाशण तूं हांगा येवन खंयचें दिता. आमचे कडेन हें मतां ना. हें तुवें तुजे गांवांत वचून दिवपाचें. हांवें सांगलां ते भशेन हांव आयिल्लो हांगा एक म्हाका एवॉर्ड मेळ्ळो. मागीर सालोदर आमचो फ्रेंड, खूब गोंयकार फ्रेंड आहा. हे खेपे खूब जाण गोंयकार निवडून आयिल्ले आहा. सो एकदां तरी गोंयकारांनी दाखयलें की ती फेमस गोवन क्रॅब्स हिंगा आहा पळय, ती कुल्ल्यो कश्यो आमी एकमेकांक मोडटात, ते दाखोवंक ना. आमचे भितर एक कसलो तरी एकवट करपाची एक संदी तुमकां मेळ्ळी. ती संदी तुमी घेतली म्हणून तुमकां परबी दिता हांव की गोंयकार निवडून आयले. आतां गोंयकार निवडून आयिल्ले आहा, हांगा तुमी ओपिनियन मेकर्स जाल्ले आहा. म्हळ्यार कितें की लोक तुमकां लिडरशीप तुमची मानतात. इंग्लंडाक तर तुमी ओपिनियन मेकर्स जावंक शकता, जाल्यार घरा कित्याक ओपिनियन मेकर दिली? आनी तुमी पयशे पडते धाडटात, तुमी फॅमिली राखतात. सो हांगाच्यान तुमी एक ओपिनियन मेकिंग कित्याक करूंक शकना काय म्हणटा हांव. वॉट आय एम ट्रायंग टू टेल यू इज, हाजे पयलीं पार्टी हांगा आयले आसतल्यो, तुमचे कडेन कितें सोदूंक म्हळ्यार कितें, तुमचे पयशे घेवन थंय राजकारण करपाक. पयशेच सगळे न्ही, सगळे लोक पयशेच घेवन वोट मारता अशें ना. थोडे लोक काळजांतल्यान दिसून वोट मारतात. सो तसो वोट मारपा खातीर जे ओपिनियन मेकर म्हणून तुमचे कडेन कॅपॅसिटी आहा, ती ओपिनियन मेकर कॅपॅसिटी तुमी वापरची. आनी पयलीं नियाळ घेवचो की कोण मनीस सारको तो. हांव म्हणटलोच म्हाका बरो म्हणून, तुमच्यान फाल्यां कळूं येता की बाबा तुजें हें आहा, विचार क्वेश्चन. आय एम विलिंग टू आन्सर एनीथींग अंडर द स्काय. जाय तें विचारूं येता. फुडें कितें करतलो तें विचारूं येता. फाटल्यान कितें केलां तें विचारूंक जाता. एवरीथींग इज ओपन बूक. आनी गोंयांत कोण कोणाचें कांय लिपोवंक शकना. गोंय म्हणटा तें सामकें धाकटें. बरे गूण आमचे कितें आंगान आहात तेय लोकांक खबर आसता, वायटूय कितें आहा तेय लोकांक खबर आसता. कितले लिपोवंक जाय तें. गोंय हें अशें 1.5 मिलियन, एकमेकांक सगळे वळखतात. सो ताजे खातीर जर तुजें इंटेन्शन बरें आहा, तुजे क्लियर कट पॉलिसीज आहा की बाबा हे भशेन आपूण आमच्या लोकांक ट्रीट करतलो, सदांच लोकां कडेन कॉन्टेक्टान रावतलो, सदांच लोकां कडेन उलोवन तांचे प्रॉब्लेम्स आयकून घेतलो, हे जर तुका विलिंगनेस आसा जाल्यार लोक तुजे बरोबर रावतात. काल आमी तांच्या कॉन्सुलो हावसार गेल्ले, तांची टीम आसली. ते म्हणटात की आमचे कडेन एप आहा, फिक्स द स्ट्रीट म्हणून एप आहा. म्हळ्यार खंय डर्टी जालें जाल्यार घाल त्या एपाचेर. आनी म्हजें एक हेल्पलायन ना. हेल्पलायन म्हळ्यार कितें की आमचो एक नंबर आहा, त्या नंबराचेर खरो मनीस घेता, जोजफ म्हज्या ऑफिसांतलो. तो तुका सांगता आपूण कितें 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 जालां ताका सांग, तो तुजें जाग्यार उडयता. ते म्हळ्यार चॅक करुया. ताणें फोन मारला ताका, सांगलें फातोर्डा एक कडेन उदक ना. ताणें ताका विचारलें खंय उदक ना, एक्झॅक्ट एड्रेस सांग. हें तें उलोवपाक लागलो. सालोजारानूच स्पिकर फोनाचेर घालून फोन मारलो. मागीर ती सगळ्यांनी टाळयो मारल्या. अरे मनीस आहा, काम करता. सो एवरीथींग इज पॉसिबल. इट्स नॉट दॅट इट इज नॉट पॉसिबल. आनी सेकंड, एक पॉलिटिकल लिडरांक संवय पडटा की आमी येवप आनी लोकांक भाशणां मारप, लोकांचें आयकप ना. सो हांव एक्चुली हांगा आयला तो तुमचें आयकुपाक. पूण तुमी म्हाका तितलें वळखनात. हांवूय मातसो नवो आहा. ताणें म्हणलें इंट्रोड्यूस युअरसेल्फ. म्हणटकच I might as well say that I had to give a little bit of a speech to tell you my background and what I intend, why I have come to you for. I have not come to ask you anything. I have not even come to ask you for your support. I have come to tell you that if you are part of the 65, you can make the 35 lose. Now, 35 can lose not only if the 65 come together, but one among the 65 get the 65 total votes. तो म्हणटलो टोटल वोट्स म्हणजे वस्त नासता. 100% केन्नाच एकल्याक मेळना. बहुसंख्य लोक म्हळ्यार मेजॉरिटी वोट अमॉंग्स दोज हू वॉन्ट टू गेट रीड ऑफ द बीजेपी
can unite. Even a regional party can do it. Second आणि एक सांगता तुका ताणें थलापती राजू विजयाची खबर सांगली. थलापती विजय तामिळनाडू चलता, गोंयांत विजय कित्याक चलना वा गोंयांत आनी कोणूय कित्याक चलना? कित्याक आमचो स्वाभिमान गेल्लो आहा. आमकां एक सर्वंट एटिट्यूड जाल्ले आहा. ना आमच्यान जावपाचें ना, ते दिल्लीवालेच चलोवंक शकता. कित्याक दिल्लीवाले चलोवंक? अरे आमचे कडेन तकली ना, आमचे कडेन कितें आसना, आमचे कडेन कापाजदार ना, गांव आमचो दिल्लीच्यान चलोवप कित्याक रे? म्हाका कळना. हे गोंयकारांचो मेजर डिफेक्ट की आमचो स्वाभिमान गेल्लो आहा. रिजनलिझम इज सेल्फ रिस्पेक्ट, रिजनलिझम इज प्रायड. हे रिजनलिझम आनी प्रायड ही आमी विसरूंक जायना. चड करून जेन्ना तुमी इतले पयस आसता तेन्ना तुमकां कितें युनायट करता? ओन्ली युअर एन्सेस्ट्री. कोंकणी जो उलयता तो मनीस एक जाता. हिथ्रो जेन्ना आमी येता तेन्ना चड कोंकणी आयकूंक येता. मोपा पावल्या. हांव खुबदां सांगता मोपा आयलो. अशे दीस आसता की आमी केन्ना खंयच्यान जर हैदराबादच्यान फ्लायट घेतली रातची, एकलो मनीस त्या फ्लायटीचेर खंयच्या असल्या मनशाक वळखना, म्हाकाच वळखना. जो मनीस खंयचो वस्ताद मनीस गोंयांत वळखतलो, ते फ्लायटीचेर एकलो मनीस आ नाल्यार ऊ करना. कित्याक तो कोणूच गोंयकार नासता. देंवतकर तें कितें तें बॅग काडपाक गेलो थंय गोंयकार दिश्टी पडना. इतरो गेलो जाल्यार हांगा फोटो येता रोखडो. बाय द टायम यू आर आवट ऑफ द एअरपोर्ट थंय फोटो येता. खंय तो गोंयच्यान फोटो पावता. एक दीस हांव आनी बाबूश पंक्चरात आयिल्ले हांगा क्रिकेट मॅच पळोवपाक. हांव कितें पोटान येना म्हूण टॉयलेटान गेलो. बॅग तो घेवन भायर सरलो. ताजेर कोणें फोटो काडलो म्हणजे बायलेक धाडलो आनी हांव भायर सरून गाडयेन बॅग घालतना बायलेक धाडलें. कितें ताका बॅग कॅरी करूंक लायलो ताका. सो इतले हांगा गोंयकार आहा. गोंयकार एक कोंकणी उलयता ताजेर एकवटान आमी एक जाता. आमी जर एक जावंक शकता आमचे भाशे खातीर, आमचे संस्कृती खातीर, आमचे कल्चरा खातीर, आमचे गोंयकारपणा खातीर, जाल्यार आमकां दुसरें कित्याक गरज पडटा गोंय चलोवपाक? हें म्हाका प्रश्न उत्तर मेळना. बरें, आमची एक लास्ट स्टेट ऑफ इंडिया म्हळ्यार थर्ड लास्ट स्टेट, नवीन स्टेट आमची. आमचे कडेन इलेक्ट्रिसिटी आमची ओन ना. डिफेन्स म्हणटा तें सेंटरा कडेन आसता. म्हणजे ते INS हंजा ती नेवी आहा ती सेंटर चलयता. उदक आमकां मेळटा तें थोडें कमी मेळटा, पूण आमचेंच उदक आमी वापरूंक जाय. भायल्यान कांय उदक इम्पोर्ट करूंक मेळना. ह्या वर्सा तेंय करचें पडटा अशें दिसता. हांव काल एक म्हज्या कडेन हांगा उलयतालो की तांचे कडेन एक युनीट आहा, लंडन बेस्डूच मनीस, टू मेक वॉटर आउट ऑफ एअर. वाऱ्यांतल्यान उदक करतात. आनी ही परिस्थिती आयिल्ली आहा गोंयांत. आत्तां म्हाका भयणीन हें घाल्या मॅसेज घाल्या की 3 दीस जाले गोंयांत टेम्परेचर 35 डिग्री जाला म्हणून. सारको वत म्हणून. आमच्या हांगाय तशेंच आहा. हांगा तुमचें आसप हें स्वाभावीक. तुमी समाधान आहा. आमी रेनी सिजन, दीस इज जुलय. जुलयान जर 35 डिग्री टेम्परेचर आनी वत गोंयांत म्हळ्यार गोंयांत आमकां दुश्काळ 13वो म्हयनो म्हणटात पळय, म्हळ्यार आमकां पोनवत लागिल्ली आहा गोंयांक. आनी गोंयांत उदक पसून इम्पोर्ट करचें पडटलें. हें एक उदक गोंयांत. पुणून इलेक्ट्रिसिटी आमची ओन आमी करूं येता. पुर्तुगाल करता सोलराचेर. मातशी म्हारग पडटा ती. सोलर फार्म्स घालून आमची पडंग जमीन 20,000 हेक्टर शेतां पडंग आहा. जर ती रोवचीच ना जाल्यार यू कॅन मेक सोलर फार्म्स आउट ऑफ इट. इट विल बी ग्रीन एनर्जी. सो गोंयच्या प्रॉब्लेमाक सोल्युशनां ना अशें न्ही. गोंयचे प्रॉब्लेमाक गोंयांत सोल्युशनां आमच्यान सोदूंक जाता. आनी आमी इंडियेचे भाग म्हणून इंडियन सरकाराकूय वापरूंक जाता. कित्याक ब्रँड गोवा सेल्स. आतां ब्रँड गोवा सेल्स जातना हे ब्रँड गोवाचो फायदो स्थानीक मनशाक घेवंक जाय. हें हांव मताचो आनी ताचे खातीर आमचो पक्ष आहा. तातूंत तुमी जे भायर गेल्यात, तुमी भायर गेल्या कित्याक पोर्तुगेजान तुमकां एक फॅसिलिटी दिली, इंडियन सरकारान दिवंक ना. ती फॅसिलिटी तुमी वापरली, तुमी हांगा आयले आनी तुमी हांगाच्यान तुमचो फुडार करता. अशें धरया की तुमकां ड्युअल सिटीजनशीप आशिल्ली. तुमी हांगा पयशे जे बँकेत घालता आनी कमी इंट्रस्ट मेळटा ते तुमी गोंयांत घालपाचे आनी थंय स्पेक्युलेशन करपाचें पडटा. तो प्लॉट जो दिल्लीवालो घेता तो तूं घेवपाचो. फाल्यां म्हजो सरकार आयलो हांव तुका रिजर्वेशन करून दिता की इतले
डायस्पोराकूच विकूंक जाय करूं येता म्हणजे कायद्यान करूं येता जायना अशें न्ही सगळे प्रॉब्लेमांक सोल्युशन आहा बट दोन वस्तू एक चिंतपाक जाय म्हणटे आमी आमकां सेल्फ रिस्पेक्ट आसा वो ना वो आमचो सेल्फ रिस्पेक्ट गेलो दुसरें आमकां आमचे गिन्यान आहा वो ना जर आमकां आमचे गिन्यान आहा आनी आमचो सेल्फ रिस्पेक्ट आहा जाल्यार आमचे प्रॉब्लेम आमच्यान सॉल्व करूंक जाता सगळ्यांनी एकवटान आनी एकमेकांक उगीच ओडचें न्ही आमी आनी गुन्यांव बोगस म्हणटा पळय हांव म्हणपी म्हजी चूक जाल्या चूक पर्रीकाराक सपोर्ट केली ही चूक न्ही म्हजी पर्रीकार मेलो तेन्ना सोडपाची सोडले ना ही चूक म्हजी आनी तेन्नाय हांवें आमचे कलिगांक सांगिल्लें अरे आतां सोडप हांव मंत्री आसतना हांवें घर घेवंक नासलें गव्हर्मेंटाची वो गाडी घेवंक नासली कितेंच घेवंक नासलें हांवें सो ज्या दिसा भायर काडलो तेन्ना म्हजें कितें गेलें असो कुडको गेलो असो म्हाका दिसना म्हजें कितें आहा तें म्हजें हांव म्हज्या घरा रावता तेच घरान रावता गाडी म्हजीच घेवन भोंवतालो तीच गाडी घेवन भोंवता नवी घेतली आसतली आय कॅन अफोर्ड इट आय बाय दॅट्स इट बट द पॉयंट वॉज आमी पर्रीकाराक सपोर्ट करूंक म्हणून गेल्ले आनी गोंयकारपणाचो सरकार म्हणून तो मेलो आमी थंय रिजायन जावंक जाय ते केलें ना ही चूक आमची पूण सरकारान गेले कित्याक आमकां भायर उडोवंक सोदताले 75% स्ट्रायक रेट आसतलो खंयचोय मनीस राजकारणी पावरा खातीर करताच उगीच सॅक्रिफायस करपा खातीर करना आनी जर तूं म्हजेर म्हाका धांवडान दार बंद करून भायर उडोवंक जाल्यार हांव तें दार सोडप कशें हें हांव करतलोच आनी हें करना जाल्यार 10 वर्सां पयलीं खबरी तेन्ना म्हाजो आनी फोर्स आहलो हांगा आतां मातसो कमी जालो पूण फॅक्ट रिमेन्स की दर चूक जाल्या जाल्यार आमी चूक केल्या म्हणून हें लोकांक सांगिल्लें आहा हांव लोजूंक ना हो गुन्यांव बोगस म्हणून म्हणपाक हांव म्हाका कमीपण येवंक ना हांवें म्हणिल्लें आहा हें चुकना म्हणजे हांव आतांय म्हणटा बट फॅक्ट रिमेन्स आमकां सोडून तर दुसरो ऑल्टरनेटीव कोण आहा गोंयांत बरें क्लियर कट विजन घेवन येता हांव तुमकां फोटी मारूंक येवंक ना हांगा जें कितें करूं येता तें कलेक्टिवली करूं येता जर जातलें जावचें ना सागोदरान म्हणलें हाजेर केलें तें आमचें ड्युअल सिटीजनची पार्टी खूब जाण म्हणटा अरे हो रिजनल पार्टी हाका ड्युअल सिटीजनशीप कसो दितलो जॅक सिकेर ओपिनियन पोल जॅक सिकेर काडलो तो कसली पार्टी आहली नॅशनल पार्टी आहली ती युनायटेड गोवा म्हणून रिजनल पार्टी जाल्ली म्हणटा ताका कोण दिल्ली आहा म्हणून तो सदां वता थंय ओपिनियन पोल करीत रावलो काश्मीराकूय ते करताले नॉर्थ इस्टानूय ते करताले पूण गोंयकारांचे धरले तांचे धरूंक ना सो एफर्ट करप गरजेचो वो ना सांग परतो आवाज करप गरजेचो वो ना सो तो परतो आवाज करपा खातीर हांव आयिल्लो आहा लोकांक हांव जाणा क्रिटिसिजम जाता हें जाता तें जाता हांकां फटयता आनी कितें फेसबुकाचेर बरयता कांय नो प्रॉब्लेम कोणाक जर टायम आहा फेसबुकाचेर दुसऱ्याक गाळी मारपाकूच तूं बरयतलो इफ ही हॅज द टायम यू शूड डू इट नो प्रॉब्लेम हांव सादें सांगूंक सोदता तें इतलें गणीत आहा 35-65 तूं 65 काय तूं 35 हें तुवें चिंतपाक तूं जर 65 आहा जाल्यार 65 एक जात जाल्यार पळोवंक जाय आमी तोकूच घेवंक जाय जर जायना जाल्यार 65 पोट बरो मनीस हे 35 डिफीट करूंक शकता तें आमी सोदचें पडटलें आनी तें सोदपाक तकली करूंक जाय उत्तर प्रदेशांत वो बिहारांत मुसलमान जे आहा ते कितें करतात ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन काँग्रेसीक मारतात दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ते समाजवादीक मारतात कित्याक समाजवादी इज बेटर सुटेड टू डिफीट बीजेपी सो ते स्ट्रॅटेजीक वोटींग करतात म्हळ्यार एंटायर तांचो सगळो समाजूच तकली चलोवन वोट मारता गोंयकार कित्याक मारना आनी कित्याक मारूंक शकना आमी फातोर्डा मारता म्हणजे आतां 10 जाण उबे रावले सगळे 10 जाण आतां गाडी मारतले कोण प्रोजेक्ट घाला म्हणटले कोण शेतान घर बांदला म्हणटले सगळे म्हणटले 4.5 वर्सां हे कोण खंय नासतात हांव फातोर्डान शेतां डिवेलॉप करपाक बी धरून सारें धरून हार्वेस्टींग धरून विडींग धरून सगळें हांव करून दिता फुकट पयशे कोण हें घेना सबसिडी घेना आमच्या फातोर्डान शेतां कोमुंदलीची
कोमुंदरीचे टॅलंटाचे नांवार येवंक ना. सो ताका कसलेच कृशी कार्डाचे बेनिफीट मेळना. सो हांव म्हजे पयशांनी शेतां करता गेले 20 वर्सां जाल्ली. हे कोण नासतात, हे मागीर आसता कितें म्हणटात, अरे शेतां खातलो 1 स्क्वेअर मिटर फातोर्ड्याचें शेत कन्वर्ट जावंक ना गेले 20 वर्सां, गेले 15 वर्सां हांव आसा म्हणटा 1 स्क्वेअर मिटर कन्वर्ट जावंक ना. आमी कितें खंयची शेताची उलयता आनी कोण उलयता ते? थोडे भायले सर ते. हा? थोडे भायले जाण बोवाळ मारतले. सगळं ते कोणूय उलोवं. हांव म्हणटा आमी 4.5 वर्सां काम करता, 4.5 वर्सां जातकच तुमी येता जाल्यार आमकां गाळी मारता. आमचे लोक कितें आहा ते जाणा, ते म्हणटा होच काम करता, हाका ह्या हाडल्या BJPन पयशे दिल्या उलोवपाक. उलय तूं, आमी आडावंक वचना. गाय कसल्यो गाय तूं आपले मार म्हणटाय ते सारके फॅमिलीचेर घालता आनी कोणाचेर घालता, जाय ते करता. हांवें तें धरिल्लें आहा राजकारणान इतलीं वर्सां भोगतकच कात दाट जाता. सो तशी फेसबुकाची कात खूब दाट जाल्ली आहा. हांव म्हाका मनान कितें दिसता तें घालता, मागीर तूं जाय तितलो गाळी मार. हांव ते पडदे चॅक करूंक वचना. हांगा तुमचो एक आयरिश रिलेटिव्ह आहा, तो पयलीं ताणें म्हाका हें सांगलें, बॉस गेट अप इन द मॉर्निंग, पोस्ट what you want and forget it. Don't watch the thing again. Next morning you see it. So तसो अप्रोच धरूचो पडटलो. पूण केन्ना केन्ना अशें जावंक शकता की आमी चुकतात, खरें चुकता आसत न्हय. आमी सिग्नल घाल्ले आहा आमच्या मतदारसंघात, आमच्या पयशांचे सिग्नल घाले, थंय मातशें लेट जाता, लोक उरतात, त्रास जाता, पूण गाळी मारून करता. कोण बरे भशेन बरयता की अशें चुकता, हें मातशें सारकें करून. समटायम्स इट ऑल्सो हेल्प की आमी देव न्ही, मनीस चुकताच आनी कोणी तरी पॉयंट आवट केलें जाल्यार वायट न्ही तातूंत. सो म्हाका पॉयंट आवट केलें, गाळी मारून ओ बरे भशेन, आय डोंट फील एनीथिंग अबाउट इट. सेकंडली BJPचो सरकार जर बरें करता कितें जाल्यार बरें करता म्हूण सांगपाक हांव न्हू स्पिनी मनीस. हांव ताणें बरें केलें जाल्यार बरें केलें म्हणटलें. इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय, ब्रिजीस व्हडले जाय, रस्ते व्हडले जाय, जायच. ते सगळ्यात नाका म्हणपाची गोश्ट न्ही, पूण करतना लोकांक तुमी सांगात, लोकांक फायदो कितें जातलो. लोक जर कन्विन्स जाता, म्हजे मतदारसंघात कसलेच प्रोजेक्ट आसा ते हें जें कितें आयलां हे BJPचेच कनेक्शनाचे प्रोजेक्ट, आनी हांव पावरान नासतना उरिल्ले खंयचोय स्टेट प्रोजेक्ट जो आमचो येता, रस्ते वाडय नाजाल्यार भितर फायबर ऑप्टीक केबल घाल आनी कितें घाल, केन्नाच ओपोजिशन जावंक ना. कित्याक जावंक ना? कित्याक अशीच मिटींग घेवन आमी संडे डायलॉग करतात, लोकांक आमी एक्सप्लेन करतात कितें तें, आनी एक्सप्लेन करतकच लोकूय कन्विन्स जाता. लोक म्हणटा बाबा हे ताणें विजयान सांगिल्लें त्या दिसा. सो लोकांक काय ते इमिजिएट जायना, 6 म्हयन्यांनी जाता. बट पब्लीक रिएक्शन इज म्युटेड बिकॉज पब्लीक इज अवेअर ऑफ वॉट यू आर डुईंग. हांव सांगूंक सोदता ते एक सुसंस्कृत म्हणल्यार कल्चर्ड आनी एज्युकेटेड कम्युनिटी जेन्ना आमी एड्रेस करतात तेन्ना ती कम्युनिटी कितें बरें कितें वायट तें भरपूर खबर आसता. ते आमी व्हडले कितें तरी ज्ञान दिवपाक मेळूंक. सो तुमकांय तें खबर आहा. हांव मागता तुमचे कडेन फकत इतलें, एक गोंयकार म्हणून तुमी हांगा एकवटान रावा. दुसरें, गोंयचें बरें जर कितें जातलें जाल्यार हें 35-65 गणीत जें आहा तें गणीत तुमी मातशें शिकून घेया की थंय बरो कोण मनीस तो चूज करपाक तुमी हांगाच्यान ओपिनियन मेकर जाया. आनी ते ओपिनियन मेकर जावपा खातीर कितेंय तुमकां आदार जाय, गायडन्स जाय, बायोडेटा कोणाचो जाय, इंट्रोड्यूस युअरसेल्फ जाय, सगळें हें करपाक आमी तुमकां आदार करपाक आहा. पूण जर तुमी हें केलें देन यू वूड हॅव सर्वड गोवा, यू वूड हॅव सर्वड टू सेव गोवा फॉर पोस्टेरिटी. तेच सांगून म्हजो उद्देश आसलो. आनी कितेंय कोणाक जर क्वेश्चन आहा यू कॅन प्लीज आस्क. आय एम ओपन टू आन्सर एनीथिंग. थँक यू व्हेरी मच. देव बरें करूं. Can you just come up on the stage to introduce? This is from Felix International Carpentry.
बाबा एक ग्रुप फोटो काढा